Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. Luizinho Faleiro is not come for a retirement benefit. Luizinho Faleiro is born again. 13 आमदार कमळाक गेले तेन्ना लुईझीन काँग्रेसीन. I maintain my dignified silence in my suffering. And I had thought, yes, I will not open my mouth. तुम्ही लोकांच्या मतांचो उद्योग आनी धंदो केलो, who sold M L S. आमदारकी सोडली खरी, उपरांत नॅशनल उपाध्यक्ष आनी आतां उमेदवारी पदरान लुईझीन दिदीचो उपकारी. गोवा टी एम सीच्या नांवान आनी गोंयकारांच्या नांवान पयले सुवातेर तिचे आभार मानता आनी तिका देव बरें करूं म्हणटा. गोंयच्यो अडचण्यो आमच्या देसाच्या पार्लमेंटांत पावपाक जाय. And you will see on the first day of the parliament on 29th of this month when the parliament starts. लुईझीन सोडल्यार एकूय आमदार आजून मेरेन तरी फॉर्मली टीएमसीचे गळाक लागिल्लो ना. सांगेवेलो सेनापती सेनेक फुडें धाडून आपूण फाटीं रावला. आमदार मेळना थंय तांचे आडेकडेकचे भाव भतिजे उखलूंक सुरू. अर्डोनचो आमदार क्लेनाचो भाव विल्बर टीएमसीन. गोवा टी एम सीच्या नांवान आनी गोंयकारांच्या नांवान पयले सुवातेर तिचे आभार मानता आनी तिका देव बरें करूं म्हणटा. प्रुडंटा खातीर तुकाराम मराठे.